हालो माझ्या गोंयकारांनो देवकार तुमकां सगळ्यांक हांव आतां मरे मोरजी बिचार रे कोणाक कस्टमराक घेवन येयला आनी सायडीक मरे म्हाज्या 2 जाण टॅक्सी ड्रायव्हर आहले. आतां ते टॅक्सी ड्रायव्हर खंयचे ते म्हाका खबर ना कित्याक लागून जाणां मरे. आयज पेडण्यान ते चेडवाची एक चेड्यान फकाणां केली आनी तेचे फकाणां करता करता तेणी कितें म्हणलें चेडवान ताका तेजे काय टी शर्ट पिनले रे पळया टी शर्ट पिनले म्हणजे हें सारकें न्हू. हे रेप जाले कशें न्हू या रे कोणाचें चेडूं सांगलें म्हाजें सांग नाल्यार तुजें सांग नाल्यार तेजें सांग अशें करप न्हू. उलयता उलय बरें बरें उलोवपाचें आसता. वयल्यान तो शाणपणाक लागलें तुजें कोण आहा तेंकां हाड म्हणून लागलें सांगतालें हांव ते ड्रायव्हर सांगतालें. आनी मागीर दिसा मरे सगल्यांक हाडले खंय मरे आनी हो नाच जालो पळो खंय पुलिशेन गेले खंय पुलिशेन ताका न्याय मेळना कित्याक मेळना. चेडवा खंय 2-3 फावटी हाडले खंय ते सांगताले आनी चेडवाक हाडले ताका हाडिना म्हणजे हितून तरी कोणाचो फेशल आवाज जालो तेजो. आतां आतां आमचो प्रवीण आल्लेकर म्हणटा न्हू तेजो कोण तरी वोटर आसतलो न्हू नाल्यार कोण तरी सोयरो आसतलो न्हू जाल्यार बाबा खंय सोयरो सांग नाल्यार कितें ताका कायदो आसता न्हू. कायदो सगल्यांक आसूंक ना न्हू. एक तेजो जाला हेजो जाला म्हणून ती करता कितें रॉंग ते तुवें हें करूंक जाय न्हू कसली फकाणां करूंक जायना न्हू जालें. मागीर तो आतां 14 तारखेर जाला रोखडें न्हू ते काल खंय 18 तारखे पासून ताका खंय मेळोंक ना. कितें हांव म्हणटा पुलीस कितें करता तुमी पुलिसांनी गोंयचे बाबा एक चेडूं बाबा ताका कित्याक लागून तरी हें करया न्हू धरया ताका आनी हाडया. आयज खंय खंय मरे तो मेवला खंय आयज 19 तारखे हो कितें मेवला म्हण सांगता आनी हाडला आनी धरला खंय फाल्यां हाडलो आनी धरलो आनी सोडटलो न्ही ताका कितें तरी ताका हें घालतलें पनिशमेंट कितें तरी ताका दितलें न्हू सजा दितलें मरे. हां फाल्यां कितें करतलो मरे ह्या चेडवाची फकाणां करतलो फाल्यां आनी कोणाची करतलो मागीर हांवें जातलें मरे हांवें जावंक जायना हें बरें आहा हें जालें मरे. आतां प्रवीण आल्लेकर तेंचें कांय एक्शन घेवंक ना पळय वोट आतां तेंचे ते वोटर आसतले न्हू कोण तरी आसतले न्हू तेणी प्रवीण आल्लेकरान ताका वचून ते समजोंक ना हें करूंक जाय जाणा तूं करूंक गेलें न्हू. फाटीं तरी ते मोपा सकयल एक्सिडेंट जालो आनी म्हणल्यार ट्रका मारून पडलो तेन्ना त्या मनशाक पुलिशेन वचोन सेटलमेंट केलें म्हण तेजी आं तेन्ना तुका पुलिशेन वचोन तांकां समजोंक जायना त्या लोकांक आनी लोकांची जाती वयर काडटा तुमी तुमकां दिले जाती काडपाक हें करूंक कोणाची मरे एकामेकाची जाती काडपाची न्हू तें बरें न्हू जाणा मरे. आमच्या जातीचे आमी जाणा तेंच्या जातीचे जाणा हय उलोवप न्हू हें रॉंग सारकें जालें. आतां मागीर आतां शंकर पोगी येयलो मागीर रामा काणकोणकार गेलो आमचे तारा केतकार येयले सगळे येयले न्हू कित्याक रे जेन्ना हो बाबू मरे बाबू आजगांवकार व्हडले उलयतालो फाटल्या दिसांनी मरे छातीर हात मारून म्हाजी पेडण्या मी पेडण्याचो जालो आमच्या पेडण्या म्हाका भोवूंक जाय आनी परतून म्हाका येवंक जावो आनी उरलेली कामां आहा ती करूंक जायी उरलेली कामां आहा ते खंय कित्याक घेवंक ना तूं तेंची खबरेक तेंची खबर घेवपाची न्हू. आरे तूं ते पेडणेचो म्हणून तूं आतां येवंक सोदता आनी ते कोणाले चेडूं काय त्या चेडवाक हेल्प करपाचें न्हू पुलिशेन वचून सांगपाचें न्हू तो चेडो गेला तो फोन ताका धरपाचो न्हू सांगपाचें तुजें काम रे. तूं आतां कशाक येता तर इलेक्शनाक लागून येतो काय आनी पयशे करपाक जमोवंक येता काय उरलेलें आनी एक कॉरिडॉर टॉयलेट बांदपाक येता आनी म्हणजे हे बाबतींत तूं कांय उलोवंक सोदिना न्हू काय रे. ए बाबू उसगांवकर हिरो थंय हिरो खबर घेतली आं पोकी फोटी रे तुज्यो पोकी फोटी आं बेश्टेच आमी इलेक्शनाक बसता एका बेश्टा हें करता पयले लोकांक कळ्ळें तुमी कोल्ले फोटींग दे आनी तोंड घेवन आनी परतो आनी घेवं नाकाय. आयज जर तूं काल पयर येयल्लो रे ती खबरो घेतलेली चेडवाची न्हू जाल्यार तुका वालोर आसलो तो मडगांव रावन तूं उलोवं नाकाय उरला ते पेंडे आपूण आपणाक खंय सारकें करूंक जाय म्हणून तुमी मेले करतले तुमी पयशांक लागून आतां परतून येयनाका आतां सन्मान पार्टी येवपाचें आहा ना रे तेका लागून सोमाज गोवन म्हणटालो न्हू तूं ते आतां काबार जाले पयशे न्हू ह्या बाबतींत तुमी कोणाक हेल्प करूं नाकाय हय. ते सांग तेका हेका प्रमोद सावंताक सांग हे आमच्या गोंयान कितें चलता न्हू तें मातशें म्हणलें बंद करूंक लाय सांग आनी एक्शन घे सांग लोकांचेर लोकांचें कितें जाता तें. अरे हय व्हडलो सांगतालो मरे व्हडले दिसांनी आमी पेडण्या येतो पेडण्या काय जालें रे भोगतो तेंकां खंय पेडण्याकारांक मी जाय खंय आरे तुका फोंडान घालूंक जाय तूं म्हाताऱ्या ओगी घरार बस सुशेगाद आनी तूं पेडण्या येवपाची गरज उरूं नाका. आनी पेडण्याकारांक हांव सांगता
प्रवीण हल्लेकर आणि हे दोगी जाण आहा न्हू आतां बसून घेता न्हू हेंकां दोगांकूय मरे उलोवपाचें हेंकां नाका हे हेंच्यांनी कांय बरें करूंक ना तुमी मरे पेडण्यान कोण बरो भुरगो कोण आहा जाल्यार न्हू तेका इलेक्शनाक बसय मरे तेका आनी तेका निवडून हाडा तुमी चला देव बरें करूंक म्हणटा तुमकां सगळ्यांक हांव मोरजे येयला जाणा मरे बिचार गेल्लो हांव बिचार मरे सगळे देंवतात मरे एक रेंट बायक फास्ट गेल्या धरून आनी तेजे वयल्यान सुणी धांवता आनी म्हाजो मोबायल उगडाना आसलो तरी उगडलो आनी काडलो पयसून पळयात आं हे आतां रस्त्यार चलोवंक जाय न्हू ट्युरिस्ट हाडल्या ते मोने ट्युरिस्ट आतां रोहन खोटे मोने ट्युरिस्ट हाडल्या उलयना तसले हे आतां पळय बिचार मरे बायकी चलयला न्हू कितें रे ते बायकीकारान दिता तेन्ना तांकां मरे सांगपाक जाय तुमी बिचार चलोव नाका म्हणून गाडी पिड्यार गेली म्हणून आनी तेज्या वयल्यान सुणी धांवता फास्ट तो व्हिडियो मरे त्या हितून मरे हांव एड करता आनी तुमी पळया कसली मस्तेपणां ही आतां मोने ट्युरिस्ट न्हू रे हे 4 म्हयने आहेत मोने ट्युरिस्ट जे आमकां कांय फायदो ना ह्या ट्युरिस्टांचो हांव कोणाक घेवन येयला ताका एक फॉरेनर म्हाजो फ्रेंड ताका घेवन येयला हांव मिटींग मोरजे हांव मोरजे आनी रेंट कार बिचार चलयता पळय